जाणार तू म्हाका महाभारताचो अख्खो खंड घेवन दिवपाचें आशिल्लें न्ही गो. आ गो बाये याद आसा म्हाका. बरें घेवया. फाल्यां पळोवन वयत आसतना कित्याक? फाल्यां तुका पेडणेच्यान चल्याची फामील पळोवपाक खूब कश्टान हांवें जुळोवन हाडला. नवे तरी घरा रावपाय हेच उपकार जातले म्हणजे. म्हाका दिसता बाबा ह्या विशयाचेर आमचें एकदां उलोवणें जालां. तरी परत कित्याक कॉल? तुका बाई लग्नाची गरज आसपाना. पूण आमकां मात चिंता आसा. एकदाचें तुजें लग्न जालें म्हणजे आमची सुटका जाली. हो विशय केन्नाचो सोंपलो अशें हांव समजता. नको दीदी हो विषय सोंपलो असो दिसता तुका. मात गांवांत हो विशय खूब आसता. तुजी आनी सुधिराची चर्चा सगळ्या गांवांत आसा. म्हाका लज दिसता. जर हो विशय हांगा बंद करपाक जाय न्ही जाल्यार फाल्यांचो भुरगो येतलो पळय तेकाच मुखार दी. तुका खबर आसा बाबा तुका मानसीक त्रास आसतो. अशें? बाबाच्या मानसीक त्रासाची कल्पना म्हाका आसपाना. सारकेंच तुजें. तुज्या पिरायेची 18 वर्सां जावन तूंच हें घर सांबाळटा न्ही रे. नोकरी करून तुवेंनूच सगळो भार तुज्या माथ्यार घेतला. तुकाच सगळी काळजी. म्हाजें कितें? हांव तर फक्त मजा मारता हांगा. तुवें जोडून हाडलें म्हणून आमकां उलयता. त्या वेळार ताची गरज आशिल्ली. बाबाचें शिक्षण ताचें लग्न हें हांव एकटो कशें करता आशिल्लो. तुका दिसना त्या वेळार घरची जबाबदारी घेवपाची हें तुजें कर्तव्य आशिल्लें म्हणून. खूब जालें आसा. आमचें आमी पळोवन घेतात. आमी दोगू जाल्यार उपाशी मरू. तूं एकदाचें लग्न जावन वच जाय आमचें. गरज कित्याक पडपाना बाबा? विजय आनी आशाचें अजून शिक्षण सोंपोंक ना. आतां तर तुमी रिटायर जातले. आतां म्हज्या कर्तव्याचो भार आनीक वाडला. तरी तुमी म्हाका हांगासरल्यान वच म्हणटा? कारण तूं ह्या घराक आतां खबना. ह्या देसाळ्याल्या घराण्यान खंयचेच चलयेन तुवें गेल्या अश्यो भानगडी करूं ना. आनी ह्या पेडणेच्या फामिलीक हाची कांयच कल्पना ना की बेगीन लग्न जावंय. इतली वर्सां जालीं आमी पळयत आयल्या. त्या बोरकराच्या घरची चेडवां 16 वर्सां म्हटल्यार तांचें लग्न जालां. मागीर म्हाज्या बाबतीनूच अशें कित्याक? हांव एकटेंच कित्याक अशें वेगळें? हांव एकटेंच अशें आसतलें जें अजून पर्यंत इतल्या लेट उरलां. वेगळे कशें वेगळे गो? अशें कितें तरी वेगळें केलां तुवें? लग्न जाल्ल्या मनशा बरोबर सगळीं हेडपाचीं. व्हडलें नांव कमयलें तुवें. पयशे दी पाप कमयलें तुवें. आशा आईक मातशी भितर वर आनी तिका गुळी दी. आनी विजय ह्या विशयाचें तुका तरी काय लागना. तूं बेश्टो उलोव नाका कळ्ळें मरे? कितें लागना घरांतलो चला हांव. म्हाका सगळें आयकचें पडटा. चलो आय मीन पुरुष. बरें तर तशें जाल्यार फाल्यांच्यान ती कॉलेज सोड आनी कामाक वचपाक लाग. आनी तूंच पळय घरचें सगळें. पयशे दी पाप कमयलें तुवें. पाप. अशें कोण मुद्दाम पाप करतात? म्हाजो आनी सुधीराचो एकामेकांचेर मोग आसा. भरपूर मोग आसा. मोग पाप कसो आसूंक शकता? हांवें पाप केलें काय? सर गुड मॉर्निंग. सुधीर गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग. आज सारको बरो न्हेसून येयला मरे तूं. कितें आयज कितें आसा? काय ना अशेंच रे. घे सरान्यो फायल्यो दिल्या मातशें पळय आनी कितें आसा जाल्यार म्हाका सांग. अशी काय गडबड जाता तुमी गिता खाता हांवें पळयना बाकीच्यान घरच्यांक आनी घेवन येता वराती काडल्या भशेन. हांव कितें म्हणटा जाणा तेच्या पेक्षा लग्नच जाय आसली. सवान जागो कोणाक हाडून दवरपाचो. सगळें आतां कित्याक घेवन बसता ते पयलीं आमच्या ओळख करूया. आनी तुमचें नांव कितें? वसू. भारतीय संस्कृतायेचो विजय आसूं. आजकालच्यो चलयो लसताय भितर. बरें आसा. ऑफिसात पण सहबायली दिसता. हय हय पयल्यारूच कळटा. आयज सारको चडूच लक्ष दिता असो मरे. अरे जेन पयलीं कोण आयल्यार आनी लक्ष दिवपा सारके ते दोन जालें हय न्हू. चल त्याच उमेदीक चाय घ्या. चल तुका पळोवया. राव रे तेका बी आपयतलो. तूं आनी चिंतपाक पळोवया. Thank you.
गाठी जाली तांच्या मदीं एक नवें नातें निर्माण जालें. पळयता पळयता 2 वर्सां जालीं. तांच्या वांगडा येवप वचप चालूच आशिल्लें. नातें मोगामेरेन पावलेलें. बसून काय तर कितें करपाचें? ते करपाचें म्हणल्यार 3 वर्सां जाली आनी बरोबर आसा काय ना आता लग्न जावया न्ही. खरें? सुधीर तूं खरोच सांगता? ना गो एका ते चेडवाक खऱ्याक विचारीत रावता न्ही हांव आतां. तशें न्ही रे. पळय आयज वच घरा कडेन बाबा कडेन उलय आमच्या लग्नाचें कितें पळय ना हांव उलोवपाक येवं. नाका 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 हांवच विचारता. चल बरें भायर सर. हे आमच्या व्हडले चली बसून आमच्या घराचो चलोच कसो समजा समाजा लग्नाची सगळी जबाबदारी तिच्याच खांद्यार. आई तुम्ही उलयात आं. आता कशें सुधीराक सांगतलें हांव. सुधीरान लग्न म्हणना फुडें सामकें उमेदीन आशिल्लें हांव. मनाक वेगळोच आनंद जालो. पूण हांव कितें सांगतलें? तर कमाचें लग्न ठरलां. अशा वेळार म्हज्या लग्नाचो विशय काडी जाल्यार मूर्खपणां जातली. कितें करूं कांयच समजना. एका वाटेन घरातली जबाबदारी तर दुसरे वाटेन सुधीर आनी ताचो मोग. धर्मसंकटान सापडिल्लें मन ताचें. कितें करूं कितें नाका तें समजना. सुधीराक कितें जाप दितलें? बसून तूं आयलें बसून बसून काल कितें जालें बाबाक कितें जातलें? सुधीर हांव तुज्या वांगडा लग्न जावपाक शकना रे. कित्याक पूण कितें जालें? कित्याक म्हणजे विजय आनी आशाचें अजून शिक्षण सोंपोंक ना. कमाचें काल लग्न ठरलां. अगो पूण तुजो बाबा ना ताची जबाबदारी न्हू ती. तेंच तर तेका कळना. आनी हेच जर हांवेंच सांगली जाल्यार कितलो व्हडलो आखान जातलो तुका खबर आसा? तशें जाल्यार तूं जन्मभर तांचोच संवसार चलय जालें. तुजें आनी म्हजें कितें? म्हजें कितून पळय. सुधीर तूं आनी कोणा वांगडा लग्न जा. म्हाज्या खातीर तूं तुजें आयुश्य पिड्ड्यार करूं नाका. तुका हें इतलें सोंपें दिसता? म्हाका पळय म्हाका नदर चुकूं नाका. म्हाका पळय. सुधीराने वसूचे उलोवप बंद जालें. वचून सुधीराक आनी कोणा कडेन लग्न जावचें सांगलें. सुधीराचें लग्न हांवेंच सांगली जाल्यार कितलो व्हडलो आखान जातलो तुका खबर आसा? तशें जाल्यार तूं जन्मभर तांचोच संवसार चलय जालें. तुजें आनी म्हजें कितें? म्हजें कितून पळय. सुधीर तूं आनी कोणा वांगडा लग्न जा. म्हाज्या खातीर तूं तुजें आयुश्य पिड्ड्यार करूं नाका. तुका हें इतलें सोंपें दिसता? म्हाका पळय म्हाका नदर चुकूं नाका. म्हाका पळय. सुधीराने वसूचे उलोवप बंद जालें. वचून सुधीराक आनी कोणा कडेन लग्न जावचें सांगलें. सुधीराचें लग्न जालें. ऑफिसांत सुधीरान आपलो जागो बदलून घेतलो. अशेंच ती सतत रावलो. कित्याक तुजो संवसार पळोवपाक? ना ना म्हाजे कडेन वेळ ना. ना गो आयज घरा वचून सुद्दां मातशें यो न्ही. ना रे ना हांव येना. प्लीज गो बसून यो. ना हांव प्लीज येना. बसून यो. बरें. घरातल्यांक लागून बसून आपलो मोग सोडलेलो. तोच मोग ताचे कडेन परत येवपाक लागलेलो. सुधीर लग्न जाला हे खबर आसून सुद्दां ते ताका मेळटाले.
तांचे मेळप सतत चालू आशिल्ले आनी अखेरेक ही गजाल सगळ्या गांवांत पसरलेली. वसू, थोडो पळाव जरी जालो तुझ्या लग्नाची थाळ येता असं बगडाव नाका. कित्याक कित्याक इतलो लेट जालो? तेन्ना हांव कमापेक्षा खूप बरें आशिल्लें, कमयतालें, तरी पूण म्हाजे कडेन दुर्लक्ष कित्याक जालें? अगो कमयताले म्हणूनच. बसू, जाल्ले गेल्ले गंगेक पावले. सुधीर आपल्या संवसारान खूप खोशी आसा. आपल्या बायलेक तो सगळें सूख दिता, पूण तुजो फक्त फक्त वापर करता. असल्या नात्यान जर तूं सूख म्हणटा तुज्या पैकी बरो तो चलो तूं तेका हय म्हण. तो तुका घर, संवसार आनी सगळें सूख दितलो. तुका पळयतलो, तुजो मानान सांबाळ करतलो. बाय, त्या गोष्टीचेर आनी एकदा लक्ष दी. आवड तुका कितें सांग? आयकात कितें जालें सांग? तांच्यांनी थोड बसून पयलींच पळयलें. चवकशी करी राविल्या ती हांगा. यो वसू यो बस. म्हाका तेंचे कडेन उलोवपाचें आशिल्लें, कितें गरजेचें? हें आनी विचारप आतां. चल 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 म्हाका चल. पळय बाय, कितें उलयतलें तें सारकें उलय. आदल्यो कितल्यो गजाली सांगपाची कांयच गरज ना. कळ्ळें मगो? तुमकां म्हाज्या कडेन कितें उलोवपाक जाय आशिल्लें? हय. म्हाकाच तुमच्या कडेन कितें उलोवपाक जाय आशिल्लें? आमचें लग्न तर मातशें जाणटेपणांतूच जाता, पूण म्हाजी जीण खूब निवळ आसा. कोणा वांगडाच कसलेंच अफेर ना. एका वेळार भावांची जबाबदारी म्हजेर आशिल्ली, पूण त्या वेळार हांवें लग्नाचो विचार करूंक नाशिल्लो. कदंबात कामाक आसता हांव, त्यान भायर ल्हानसो बिझनेस बी सांबाळटा. आतां कोणाचीच जबाबदारी म्हजेर ना. म्हाजें आयुश्य फक्त आतां म्हाजेच आसा आनी मानलें तर तुजेय बी. म्हाजें आयुश्य तरी खंय म्हाजें आसा? कितें? ना ना, कांय ना कांय ना. पळयात, म्हाका पसंत आसा तुमी आनी म्हाजी कांयच अट ना, पूण म्हाका दिसता तुमी काम सोडचें न्ही. तुमकां कामाक वचोन जो पगार मेळटा तो तुमी बाबाक दिवचो, कारण म्हाका तें पटना. तुमचो भाव दोतोरकी शिकता, तांचें शिक्षण जायसर तरी, मागीर कामाक वचचें काय ना वचचें तें तुमचें. म्हज्या पगारांत आमी दोगांय सुखान रावुया. तुका काम करपाचेंच ना न्ही, जाल्यार आसूं न्ही, तुज्या बाबाक पयशे हांव दितां. तुमी हय म्हणचें अशें म्हाका दिसता. तुमकां कितेंय बी डावट आसा न्ही जाल्यार तुमी म्हाका विचारूं शकता. तुमकां आनी कितें उलोवपाक जाय म्हाजे कडेन? ना ना, कांय ना. बरें येता तर. बाबू, जालें तुमचें उलोवन? हय आई, जालें आमचें. या मुलांनी. हां बरें बरें सुशेगाद चला. शांत स्वभाव आहे. हेमात खरें म्हणटा तुमी. बरं तुम्ही उलया आवाज चालू. हां हां बरें. बाय, तशें तूं सांग, तुज्या मनात कितें आसा? आई, बंद करा हो विशय. हांवें म्हाज्या मनाचो निर्णय पयलींच सांगला तुमकां. अगो, अश्यो संद कोण सोडटात? देवादयेन नवी नाती जुडटा. तूं अशी मूड नाका. आई, म्हाका कळटा तुमी ह्या लग्नाक कित्याक हय म्हटलां तें. हांव लग्न करून गेलें तरी म्हाजो पगार ह्या घरान येत रावतलो. तुमकां कसली अडचण जावची ना. म्हटल्यार एके वाटेन तुमची लज वाचली. म्हाका लग्न करून दिल्ल्या कारणान पुण्याचे कर्म साधले तुमकां, आनी दुसरे वाटेन म्हाजो पगार ह्या घरान येत रावतलो. थंय रावन सुद्दां हांवें ह्याच घराचो भार उबारपाचो ना. जावचें ना म्हाजे कडेन. ह्या अशा साद्या भोळ्या मनशाक हांव पटोवपाक शकना. हे आनी कितें नवें गो तुजें? हां, आजकालच्या चल्या आनी चलींच्या जिणेन आदी कितें ना कितें घडलेलें आसतात. ते आतां आमी सगळे घेवन बसया. हे पळय वचून ह्या विशीं म्हाका आनी कांयच आयकपाचें ना. हांव फाल्यां वता आनी तांकां सांगता की तुका वचलो पसंत आसा. कळ्ळें मुगो? आणि हांवें ना म्हटलें जाल्यार
अगो पूण तू ना कित्याक म्हणटले अशें कितें तरी जालां तुका आई तुका एक विचारू लग्ना उपरांत म्हाजो पगार ह्या घरान येतलो ही अट जर सुधिराक घातलेली जाल्यार तो आयकचो नाशिल्लो गे मागीर तेन्ना इतलो आकांत कित्याक जालो कितें कमी आशिल्लें गे सुधिरा भितर काय कमी नाशिल्ली सुधिरान पगार दिवपाची अट ना म्हटली कितें म्हटल्यार म्हटल्यार बाबा वचून पयलीं सुधिराक मेळिल्लो तो न्ही गे तशें जाल्यार ह्या भुरग्याक सुद्दां तुमी अशीच अट घातले तर आई लग्न जावन हांवें त्याच ऑफिसान काम करपाचें सुधिराच्या फुड्यान आनी कोणाली बायल म्हणून वावरपाचें माझ्या मनाचो तरी विचार करा गे हे पळय आई हांव तुका सरळ सांगता तू फाल्यां बाबाकूय सांग माझे हे तुटिल्ले मन आनी हे शरीर घेवन हांव आनी कोणाच्या मुखार वचूं शकना जावपा ना म्हाजे कडेन अशा अवस्थेन रावपाक हांव सदांच पश्चाताप आनी दुबाव हितूनच मरतले गे तुका जर अशें दिसता मगो जाल्यार फाल्यां वच आनी विचार सुधिरा विचार तेका तो आपल्या बायलेक सोडून तुजे कडेन लग्न जावपाक सोदता जाल्यार पूण एक मात नीट आयक वचून ह्या जर लग्नाक तुवें ना म्हटलें जाल्यार तुजो बाबा तुका घरांत घेवपाना धांवडायचो तो तुका आनी आतां तर विजयाक सुद्दां नोकरी मेळ्ळा तुजें कितें जातलें म्हाका कांयच कळना बाय तू हांगा कितें जालें कितें अवतार घालो तुवें तुजो सुधीर म्हाका खरें खरें सांग तुका म्हजेर मोग आसा काय ना आनी फाटली 4 वर्सां कितें वेगळें कितें सांगलां तुका म्हाका खरें कितें तें सांग म्हणजे सरळ कितें उलय सुधीर तू म्हाका सदांच सांगतालो की तुका तुजी बायल आवडना म्हणून तशें जाल्यार तू तिका सोड आनी म्हाज्या वांगडा लग्न जा पूण मात तुवें सगळ्यात पयलीं घुसपायला पयलींचें सोड तू आतां कितें करतलो तें सांग तें शक्य ना आतां कित्याक आतां म्हज्या बायलेक 3रो म्हयनो चालू आसा कितें